Like, subscribe, and get notified. Chief Minister Pramod Sawant on Monday affirmed that the upcoming Unity Mall and Prashasan Stamp projects are being developed on government land with all necessary permissions in place. He appealed for public support, emphasizing that these initiatives will help generate employment. The Chief Minister also reiterated that the government has created a biodiversity atlas for Goa and is ensuring that all development is carried out with environmental considerations in mind. प्रशासन स्तंभ आणि युनिटी मॉल वो गव्हर्मेंटाच्या जागेत बांदता ही गव्हर्मेंटाची लँड आसा त्या खातीर म्हाजी सगळ्या जाणांक विरोध करता तांकां म्हजें सांगणें आसा की तेंच्यांनी पयलीं प्रोजेक्ट पळोवचो थंय जेन्ना प्रशासन स्तंभ आनी युनिटी मॉल येतलो थंयसर जे मोर दॅन थावजंड्स एम्प्लॉयमेंट जे जनरेट जातले पळय न्ही त्या थंयसल्याच लोकल लोकांक मेळटले थंयसर जे बिजनसीस सुरू जातले तेजो बेनिफीट फाल्यां सकाळीं म्हणजे कोण तरी टॅक्सी आसतली कोणाक तरी डायरेक्टली शॉप्स आसतले बाकीचें कितें ह्या सगळ्याच थंयसल्या लोकांक मेळटलें त्या ती विरोध करपाची मनोवृत्ती ही लोकांनी सायडीक दवरून ह्या प्रोजेक्टांक सहकार्य करचें प्रत्येक प्रोजेक्ट हो आमी 100% एप्रूव आनी पळोवन घेतला बायोडायवर्सिटी आनी हेजो सगळ्यात बायोडायवर्सिटीचो विचार लोकां पेक्षा म्हाजें सरकार चड करता म्हणून तर बायोडायवर्सिटीचो एटलास पयले फावटी म्हाज्या सरकारात गोंयच्या बायोडायवर्सिटीचो एटलास पब्लीश केला तुमकां जाय जाल्यार बूक तुमी पळोवं शकता ज्या ज्या जाग्यार बायोडायवर्सिटी प्रिजर्व करपाक जाय त्यो बायोडायवर्सिटी सायट म्हणून आमी डिक्लेअर केल्या तर ती बायोडायवर्सिटीची चिंता म्हजें सरकार खूब मोठ्या प्रमाणात करता.